गोंयान भितर खंयचो एक बरें काम जर करपाक जर गेलें जाल्यार तो विरोध पयलो आसता. मागीर तो राजकीय विरोध असपाक शकता किंवा अज्ञानाच्या भारान निर्माण जाल्लो विरोध असपाक शकता. Nilasha Kobrekar to escort Satकार Murthy, Dr. Carlos Fernandez to the stage to receive this well-deserved honor. Please put your hands together for Dr. Carlos Fernandez. Now I request Chief Guest Sri Govind Kamble, Honorable Minister for Sports and Youth Affairs, Art and Culture, RDA, Government of Goa, to do the honors. सर माचे फुडें या. Thank you, sir. The stage to receive this well-deserved honor. Please put your hands together, sir. Now I request Chief Guest Sri Govind Kamble, Honorable Minister for Sports and Youth Affairs, Art and Culture, RDA, Government of Goa, to do the honor. As an library professionals, keep your professional ethics, which has been given by us, by our father of library science in India, Professor Anantha, today we celebrate his birthday, and work for society. It's a must. When the librarian is work of society. I thank सगळ्यांचे आजातल्यान देव बरें करूं म्हणटा तांणी हो पुरस्कार म्हाका प्रदान केलो. हांवें म्हज्या कारकिर्दीत म्हणजे आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटान जॉयन जाल्ले तो पर्यंत रिटायर जाय पर्यंत जेंच्यांनी म्हाका सहकार्य केलें, सपोर्ट केलो आनी सरकाराचें आनी डिपार्टमेंटाचें काम फुडें व्हरपाक त्याच प्रमाणे लायब्ररी मुवमेंट जो आसा तो फुडें व्हरपा खातीर म्हाका सहकार्य केलें. ते सगळ्यांच्या ह्या खिणान हांव आभार मानतां. खुश बघता की हांगा डिस्ट्रिक्ट लायब्ररीच्या मार्फत आयज ज्यांनी ह्या लायब्ररी फिल्डात आणि त्याच बरोबर कला आणि संस्कृती खात्यान हातबोट लायले ते फुडें व्हरपाचें काम केलें तेंचो सत्कार जालो. आणि ह्याच दिसा म्हणजेच हांव सांगपाक सोदता की आमी पयलींच भितर सरता आसतना भाऊसाहेब बांदोडकराचे जो हांगा एक पुतळो आसा सो तेकाय आमी हार घालून तेंची आदरांजली वाली. ह्या पुण्यतिथी निमित्त जेणी सगळ्या गोंयांत एज्युकेशन फिल्डाक प्रोत्साहीत केलें, गांवोगांव शाळा सुरू करपाचो जो प्रयत्न केलो सो त्याच बरोबर आयज एस.आर. रंगनाथन हांगा हेणी सुद्दां रिडींग कल्चर लायब्ररी आसा तेजो प्रसार करपाचो प्रयत्न केलो. म्हाका दिसता हांगा सगळे जमिल्ले जे लायब्ररीचे स्टाफ आसात सो तेयी सो तेंच्या कार्याक फुडें व्हरून जो लायब्ररी रिडींग कल्चर आसा सो तो फुडें जनते पर्यंत तांकां आरबोट लायतले आनी एक गोंयांत एक टॅक्नोलॉजिकल फील्ड म्हणजे जे आमी रिसंट टॅक्नोलॉजी जे कितें जगांत घडटा सो हे आनी जे कोण असे विचारवंत आसा सो तेंचे विचार सो ह्या बुकांनी आसा सो ते बुकांचे विचार आमी सगळ्या स्टुडंट्सां पर्यंत व्हरपाचो आनी एक ध्यास दवरया. आनी म्हाका हांगा आपण दोन शब्द तुमी सगळ्यांनी आयकले त्या बद्दल हांव तुमचे आभारी. तर आमी हे फील्ड रिडींग कल्चर आसा ते यंग जनरेशनाक व्हरपाचो एक परत एकदा तुमकां सगळ्यांक उलो मारता आवेश करया. खरें जाल्यार आज लायब्ररियन्स डे सेलिब्रेट करता आसतना आमी भाऊसाहेबाच्या पुतळ्याक आराधना केलो, तांकां आदरांजली केली कारण आज त्यांची पुण्यतिथी. ज्या भाऊसाहेबान गोंयांत
शिक्षणाच्या क्षेत्रात क्रांती घडोवन हाडल्या. अशें म्हणटा की पायनियर ऑफ एज्युकेशन इन गोवा हो खरो म्हणल्यार भाऊसाहेब बांदोडकर त्या काळार. आनी ताका आज आमी हांगा आज तांची पुण्यतिथीच्या निमित्यान आमी हांगा श्रद्धांजली दिता. आनी आज लायब्ररियन्स तेचें म्हत्व हांव चड काय उलयलो, पूण एकूच सांगता की जशें आमी म्हणटात की भारत जर मुखार वता, देशान सुपर पावर जाता, रस्ते बांदले, ब्रीज बांदले आनी कितें आमी हाडलें म्हणून सुपर पावर जावपाना. सुपर पावर जाता जाल्यार ओन्ली थ्रू एज्युकेशन एंड एज्युकेशन इलेक्शन. आनी एज्युकेशनांतल्यान जेन्ना आमी म्हणटात तेन्ना लायब्ररी रिडींग इज द मेन थीम सारको. ती जर संवय आसत, रिडींग हॅबीट इज ए मस्ट. आवय बापायनी भुरग्यांक कंपल्सरिली रिडिंगाची हॅबीट लावपाक जाय. जाल्यार लॅपटॉप आनी मोबायल हे घेवन कांयच जावपाचें ना. आनी रिडींग हॅबिटांतल्यान तुमकां नॉलेज मेळटा. दॅट नॉलेज हेल्प्स यू. ती नॉलेज तुजे परमनंट तुजे कडेन यू आर द ओनर ऑफ दॅट नॉलेज. ती नॉलेज खंय तो आसा. आनी म्हणून लायब्ररी ही लायब्ररी तेन्ना घाली हांगा घालपाचो हेतू आशिल्लो की दक्षिण गोंयांत एक अत्यंत बरी लायब्ररी जावची. आनी ती आज हांगा आमी जाल्ली पळोवपाक मेळटा. हांगा जर 2 जाणांचो सत्कार केला. एक डॉक्टर कालूश तो हांवूय आसतना कृष्णाथ शामा लायब्ररी जी आमी तेन्ना एस्टाब्लीश केली तेन्ना खुबशे मेजर काम साने आनी प्रसादन अशें लोकांनी मिळून केल्लें तेन्ना. वन ऑफ द बेस्ट लायब्ररी म्हणजे सारकी डिजिटायज लायब्ररी फर्स्ट ऑफ इट्स कायंड अशें म्हटल्यार हरकत ना तेन्ना. आनी तातूंतल्यान ताजें कॉन्ट्रिब्युशन मेजर आसा जें तुमकां हांवें ऑल्सो सीन. आनी म्हाका आनंद जाता की आज ह्या फंक्शनाक दोन म्हाकाय आपलो आनी म्हाकाय हांगा हजर रावपाक मेळ्ळो. सरकार अशे तरेचे निर्णय घेलो. खल्ली सामेन विधानसभेच्या घरान भितर उतर दिल्ले आसात की वाचन हे एकदम ग्रामीण भागात पावपाक जाय. आता ग्रामीण भागात जर पावतले जाल्यार म्हाका दिसता वाचन घर आसप हे तितलेच महत्वाचें आसा. पूण लेक ऑफ थोडेशें इन्फ्रास्ट्रक्चर असल्या कारणान वाचनाची आवड ज्या भितर ग्रामीण भागांतल्यान जी निर्माण जावपाक जाय तिची उंचाय वाडपाक जाय ती खंय तरी मेळना. आनी म्हणूनच गोंय सरकारान ह्या वर्सा ठरलें आसा की 48 नव्यो लायब्ररी गोंयच्या बिगर वाठारांत निर्माण करपाचे. आनी त्या संदर्भात आमचे प्रोसिजर सुरू आसा. आमी कन्सल्टंट अपॉइंट केल्ले आसात. प्रत्येक जो आमदार आसा ताका आमदाराक आमी एक चॉयस दिल्लो आसा. आणि त्याच बरोबर 79 जे आमचे एक्झिस्टिंग जो लायब्ररी ज्यो आसा त्या लायब्ररीचे अपग्रेडेशन करपाचें. कारण त्या लायब्ररी भितर आमचे लायब्ररियन असतात, तातूंत भितर अटेंडंट असतात. हेंकां ज्यो सुद्दां ज्यो काही फॅसिलिटीज जाय त्यो सुद्दां तातूंत भितर आमकां समावेश करपाक जाय. आजचो जो युवक जो आसा, आजचो जो तरणाटो जो आसा ते बरेचशे वेळाचेर डिप्रेशनाक वतात. They are taking a hasty decisions. कारण त्यांच्याकडे सोल्युशन नसना. पण पुस्तक जर वाचली you are going to find every solution for that problem. पण प्रॉब्लेम जर असा त्याचे कारण जर आमकां जर खबर जर ना किंवा बरेचशी भुरगीं जे एकामेकांतले शेअर ज्यो काही गोष्टी करपाक जाय ते शेअर करपाक वचना. आणि म्हणून मागीर लास्ट टोकाची भूमिका म्हळ्यार सुसायडल भूमिका एडॉप्ट करता. आज अशे कितलेशे तरेचे लोक असतात किंवा रायटर्स असतात जे रायटर्स आपल्या अनुभवातल्यान आपली भावना आपले दिल्ले प्रत्येक संकटात दिल्लं तोंड आणि तातूंतल्यान भायर सरून आपण कोण जावपाक शकता हे आज जगाच्या इतिहासात मुखार आसा. आणि त्या म्हयन्या भितर डायव्हर्स एक चली एका आशिल्ले. एका हातान चलयेचे बोट आणि दुसरे हातान पेन घेऊन जंय जागो मेळटा ज्या जाग्याचेर स्वताचो आसरो नाशिल्लो स्टेटाचेर ताणें आपलें लिखाण सुरू केलें. आणि लिखाण सुरू करता खरोखर अन्न खावपाक न्ही जी आमकां झेरॉक्स मशीन करपाक जाय पेज ती झेरॉक्सिंग करपाक जाय ताचे कडेन पयशे नाशिल्ले. आणि हे पयशे नासतना आपण
ज्यो 12 कॉपीज ज्यो आसात 90,000 ज्यो पेजीस जे आशिल्ल्यो ते स्वतः 12 टाइम्स हातांनी बरोवन 12 डिफरंट आपल्या पब्लिकेशनात दिले, पण पब्लिकेशन्स हॅज रिजेक्टेड दॅट प्रपोजल. अशी तरेची परिस्थिती आयली की खंय तरी सुसाईड करपाचे कांयच ना, पण तरी आसतना शी ट्रायड वन्स. आणि ब्लूबेरी हे अशा एका पब्लिशराकडे ती परत गेली आणि त्याच्या वेळाचेर त्या पब्लिशरान तिचे ते प्रिंटिंग पब्लिश करपाचे एक एक्सेप्ट केले. जे दिसा हे पुस्तक त्या पब्लिशराच्या हातांत पावले जे पेजीस, तरी ते सहज घेऊन तो एका आपल्या घराकडे गेलो आणि ताजे 8 वर्सांचे भुरगे आशिल्ले. त्या 8 वर्साच्या भुरग्यान ते एंटायर नॉवेल जे असले वाचले आणि ते एक चली इतले एक्साइटेड झाले, इतले भारावले गेले की शी फॉल इन लव विथ दॅट नॉवेल. त्या दिसा त्या पब्लिकेशनान ठरयलें की हे पुस्तक आता पब्लिकेशन ज्या दिसापासून हे पुस्तक पब्लिकेशन जालें, म्हाका दिसता शी इज हायेस्ट जे जगान भितर आज सगळ्यान जर चड रिचेस्ट जर ऑथर जर कोण जाता त्या हॅरी पॉटर ह्या नॉवेलाचो ऑथर जावन आसा. आणि म्हणून वाचनान भितर इतले ताकद आसा, एक 8 वर्साच्या भुरग्याक भितर इतले परिवर्तन घडटा. हे परिवर्तन केन्ना जाता जेणे वेळाचेर तुजे कडेन इंट्रेस्ट तूं डेव्हलप करतो, तुका जर आवड आसतली, ताकद आसतली. आज म्हज्या गोंयच्या सरकारान जितले जितले सरकार आले त्या सरकारान आज हे सगळे तुमकां फुकट अवेलेबल करून दिल्लो आसा. आणि म्हणूनच त्याचो फायदो घेवचो, त्याचो लाभ घेवचो असो आजच्या तरणाट्यांक उलो मारता, खास करून ते स्टुडंट्स जे आसात तांकां उलो मारता. बरेचशे भुरगे आज काम पुस्तकाचे वाचना रिडिंगा भितर आसा, लायब्ररी भितर बसता, हेवूय आमी पळयतात. पूण तेच्या वेळाचेर आपले ज्ञान कित्याक आसपाक जाय, आपले वैयक्तीक इंडिव्हिज्युअल डेव्हलपमेंट कित्याक जावपाक जाय. कारण बरेचशे आमी पळयतात प्रत्येक गोंयान भितर खंयचो एक बरें काम जर करपाक जर गेले जाल्यार तो विरोध पयलो आसता. मागीर तो राजकीय विरोध आसपाक शकता किंवा अज्ञानाच्या भारान निर्माण जाल्लो विरोध आसपाक शकता. अज्ञानाच्या भारान जाल्लो विरोध हो फक्त विरोधान भास आसता, पण ताका सक्षम जर आपले विचार जर ताका मेळिल्ले आशिल्ले जाल्यार तो विरोध केन्नाच करचो नाशिल्लो. कारण राजकारण हे फक्त राजकारणा पुरतें आसता, पण देशाचो किंवा गोंयचो आमचो विकास जर जातलो जाल्यार बरें कितें आनी वायट कितें हेजी सविस्तर आमकां जर म्हायती जर मेळटली जाल्यार प्रत्येक पुस्तकाच्या पानाचेर तेजें उत्तर आसा. आनी हें उत्तर जर मेळटलो जाल्यार वाचना शिवाय पर्याय ना. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.